मंत्री आलेक्स सिक्वेराक खाते दिले उपरांत आता नवीन गजाली सुरू झाल्या। भौशीक बांधकाम खाते म्हणजे PWD डिपार्टमेंट कोणाक मेळटले हाजेर सगळ्यांचीच नजर लागून आसा। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हे खाते स्वता कडेन दवरला, पूण ते चड वेळ ते खाते दवरचे ना अशी तरी सध्या चिन्हां दिसता। अशे परिस्थितीन हे खाते कोणा कडेन वतले काय? निलेश काब्रालाक मंत्रीपदाचो राजीनामो दिवपाक लायले उपरांत राजकीय निरीक्षकांनी एक अदमास काडलेलो। PWD काडून सुदीन ढवळीकाराक दितले आनी आलेक्स सिक्वेराक काडून वीज खाते म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट दितले। कारणूय तशेंच आशिल्लें। हाजे पयलीं ढवळीकार आनी PWD हांचें समीकरण पयलीं पासून आसा। ह्या खात्याचो तांकां मोठो अनुभव आसा। दुसरे वटेन आलेक्स सिक्वेराक हाजे पयलीं वीज मंत्री आशिल्ले। पूण हें सगळें जालां आतां इतिहास जमा। आतां ढवळीकाराचो तसो नेट उरूना आनी आलेक्स सिक्वेराचोय तसो पेज ना। ताका लागून सध्या PWD खातें कोणाक वतलें हाचेर प्रश्नचिन्ह कायम उरला। फाटलीं कांय वर्सां पळयत जाल्यार PWD म्हणजे एक अरिश्टूच जावन पडला। दीपक पावसकाराक भरलें आनी आतां निलेश काब्रालाक। हें खातें कोण घेता ताची वाटूच लागता। आमी तशे अंधविश्वासी न्ही, पूण PWD खातें घेतकर मंत्री सुरक्षीत आसतले हाचेरूय आमचो विश्वास ना। मंत्रिमंडळांतल्या वरिश्ठ मंत्र्यांची नदर सध्या PWD खात्याचेर आसा। मुख्यमंत्र्यांनी मौन पाळ्ळां। एक मात खरें, फुडल्या कांय दिसां भितर खात्यांत फेरबदल जावपाची चिन्हां दिसतात। आतां केन्ना कितें जातलें हाची पुराय म्हायती जर तुमकां जाय जाल्यार पळयत रावात गोवा न्यूज हब।